मिटींग जाली तुमची युनायटेड ऑपोजिशन. आज मिटींग जाली आनी डिस्कशन जालें असेंब्ली सेशनाचें. आतां येणाऱ्या असेंब्ली सेशनान जे जे पॉयंट्स घालपाक जाय विशय जे गोंयचे विशय आसा ते एकजुटीपणान घेवन आवाज जो BJP सरकार आयज तुमी पळयता आसतलो सामको भ्रश्टाचारी जाल्लो आसा आनी ह्या भ्रश्टाचाराक कसो एक्सपोज करपाचो हेज्या बाबतींत थोड्यान डिस्कशन आमचें जाल्लें आसा. सो आमकां जाता तितले जे गोंयचे इश्यूज आसा ते जाता तितले आमी घेतले आनी गोंयकारांक म्हणल्यार आयज तुमी पळयता गोंयान कशें अंधाधुंदी चल्ला, करप्शन लेवल वाडलेलें आसा, अनएम्प्लॉयमेंट वाडलेलें आसा, जावं तुमी पळयता आसतलो मेगा प्रोजेक्ट्स येता, लँड यूज चेंज जाता, अशे कितलेशे इश्यूज गोंयान आमकां दिसून येता. ह्या इश्यूज जाता लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन तुमी कितली वायट पद्दतीन दिसता आमकां. सो हें सगळें जें आसा तें आमी कशें घेवपाचें आनी कशें प्रश्न मारपाचे हेज्या बाबतींत आयज डिस्कशन आमचें जालें. बिरेश तुका दिसना मिटींग जाल्ली सो तेजेर ती कितें जाली? तीच ऑपोजिशन मिटिंगेक आमी सेम डिस्कशन केलें की खंयचे पॉयंट्स आतां कोणा कोणा एलिक्यूज लागलेले आसा, बाकीचे कॉलिंग एटेन्शन जावं बाकीचे हितून कशें ह्या सरकाराक आमी घेरावपाक शकता हेज्या बाबतींत आमी उलयले आनी तेच पॉयंट आमी घेवन फुडें वयतले. की आयज तुमी पळयता की हो सरकार निर्लज जाल्लो आसा, तांकां मात्तूय कांय पडलेलें ना. BJPचे जितले यंत्रणा चल्ल्या ती आपणाची बॉल्सां भरपाक चल्ल्या आनी हप्त्यागिरी जी आसा ती हप्त्यागिरी करपाक चल्ल्या. आपूण जावन गोंयकारांचें हित राखपाक जाय, गोंयकारांची अस्तित्व राखपाक हे आपूण कांयच एफर्ट्स घालना. आयज भायरसून येता तांकां हे फर्स्ट प्राधान्य दिता आनी गोंयकारांक मागीर फाटीं उडयता. सो हेकाच लागून आमी आमचो ठामपणे सगळ्यांनी मेळून डिसिजन घेतलो आसा की कशेय भशेन तांकां आमी धारेर दवरतले म्हणून. बिरेश तुका दिसना ऑपोजिशनाची मिटींग लेट जाल्ली? बिकॉज JP सेशनामध्ये तुमची काँग्रेसीन तुमची अगेन्स्ट सोडलेली सो तुमी एज अ आमदार काँग्रेसीन आसतले. पळय आमी सगळे ऑपोजिशन आमदार आसले, आयज सगळे पॉलिटिकल पार्टीचे ऑपोजिशन आमदार आसले. आमी म्हणटा की जेन्ना इश्यू बेस्ड आसा आयज गोंयचे जितले इश्यूज आसा आनी खर इश्यूज आसा ते इश्यूज घेवन आमी फुडें वयता. आमी विधानसभेन वचून जेन्ना मांडटा तेन्ना विरोधक म्हणून आवाज करता आनी जो BJP सरकार आसा, ज्या सरकारान आयज अंधाधुंदीचो कारभार केल्लो आसा हेज्या विरोध आमी प्रदर्शन करीत आसता. गेल्या त्या विधानसभेनूय केलें, ह्याय विधानसभेन आमी करतले. म्हाका एक युनिटी मॉल वा मेगा प्रकल्प हेजेर तुमी डिस्कशन मागतले? पळय आमी हेज्या बाबतीनूय डिस्कशन केल्लें आसा आनी हेजेर कित्याक हे मोठो विशय आसा. आतां चिमला गांवचे सगळे लोक थंय बसलेले आसा, उपोशनाक बसलेले आसा. सो हेज्या बाबतीनूय आमचो डिस्कशन हें जातलें. आमकां जाय कित्याक हेज्या पयलू हांवें विधानसभेनूय काडलेलो, आतांय आमी काडटले. आमकां जाय की हो सरकार जे सरकार लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना असले प्रोजेक्ट हाडटा, हे प्रोजेक्ट बंद उडोवन ते काबार करपाक लागून. सो फुडें जें आसा जे सरकाराक कितें तेंचें रॉंग जाल्लें आसा तें आमी तांकां सारकें दाखयतले. बिरेश तुका दिसना मिटींग तुमी लेट केलीशी? तुम्ही ऑपोजिशन मिटींग तुमची लेट जालीशी? पयलीं जावपाक जाय न्हू क्वेश्चन बी घालचे कशें पयलीं? आसा ही ऑपोजिशन मिटींग जी आसा ती LOP कॉल आउट करता. सो LOPन जेन्ना कॉल आउट केली तेन्ना आमी पावले आनी आमचे जे पॉयंट्स आसा तेय आमी मांडले. आतां तुमी तो प्रश्न जो आसा तो LOP बी चाललेलो म्हाज्या दिसपान बरो, कित्याक LOPच्या थ्रू त्यो मिटींग कंडक्ट जाता. सो ते म्हाका दिसता LOP तुमकां सारको सांगूंक शकता. तुम्ही काल न्ही सीएमान कितें सांगले की आपूण तयार लेक सुरक्षीत उरतले आनी चर्चेची तयारी आसा आपली येवचे. तुमी कितें चर्चा करपाक? पळय कशें आसा ही चर्चेची तयारी म्हाका दिसता पयलू जावपाक जाय. प्रत्येक गोश्ट जी आसा जी लोक जेन्ना तेंचे नजरेक हाडटा तेन्ना जावपाक जायना. तुमी पयलू सगळें पळोवपाक जाय. आनी तयार लेक जें आसा ताका तुमी सायडीच्यान पळया, ताका वॉटर रिजर्वस आसता. तुका जे उदक जें आसा तें ग्रावंड वॉटर आसता तो पोटान धरून सकयल देंवता उदक आख्खे तयार लेकात देंवता. सो हें जें सगळी सायंटिफीक स्टडी जी आसा हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी तुमी समज अशे प्रोजेक्ट हाडीत रावले, तुमी एक युनिटी मॉल, प्रशासन स्तंभ अशें हाडीत रावले जाल्यार तो तयार लेक जो बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट आसा तो काबार जातलो, नश्ट जातलो. हेजी दखनाय म्हाका दिसता पयलू मुखेलमंत्र्यान घेवपाक जाय ना की ठोपून प्रोजेक्ट. जेन्ना विरोधान आतां येयले, आतां एक तेंचो मिनिस्टर रोहन खावटे म्हणटा की लोक खंय प्रायवेट प्रोजेक्टांक ओपोज करिना, गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट आसता तांकां ओपोज करता. हांव तांकां एक सांगपाक सोदतां, लोक सगळ्या प्रोजेक्टाक जे हानिकारक आसा, गांवांक लागून इफेक्ट जाता तसल्या प्रोजेक्टांक ओपोज करता. तो कोणाचो आसूं, तो प्रायवेट आसूं जावं तो गव्हर्मेंट आसूं. आनी लोकांक रायट आसा, कित्याक ह्या डेमोक्रेसीन आमकां रायट दिल्लो आसा की असले प्रोजेक्टाचे विरोध, जे प्रोजेक्ट आमच्या सैमाक हानिकारक आसा, आमच्या गांवाक लागून हानिकारक आसा, हेज्या विरोध उलोवपाक लागून. हे आमचो अधिकार आसा. हो अधिकार आमी घेवन जस्टीस हो मागता
आनी तें म्हणपाक शकना आतां प्रायवेट प्रोजेक्ट आनी कितें आसा आमी प्रायवेट प्रोजेक्टा विरुद्धूय लढो हो लोकांचो आसा आनी हेका पॉलिटिकल कांय ना हो गांवच्या लोकांची फायट आसा आतां पॉलिटिकल म्हणून तुमी लोकांक पिशान काडपाक सोदनाका हो गांवच्या लोकांचो लढो आसा आनी ह्या गांवच्या लोकांच्या लढ्या वांगडा आमी सहभागी जाता निलेश बाब ते काल सीएमान म्हटलं की तळ्यार जो लेक आसा पळय तो प्रोटेक्शन सीएम म्हणटा की भारतीय बीजेपीनूच दिला ह्याच सरकारान दिला म्हणटा सो ते आतां बेश्टेच कित्याक तळ्यार एक पळय कशें आसा प्रोटेक्शन बीजेपी सरकारानूच दिला म्हणटा पूण बीजेपी सरकारूच हें काबार करपाक उठला हो आतां एक प्रश्न आसा की प्रत्येक गोश्ट ते पयलूचे सरकार कितें केलें आतांचे आमी कितें करता हेजेर तेजेर हें घालप आनी अशें करून फुडें धुकलप हेंच चालू आसा आमी कशें राखून दवरतले हेजे विचार करिना आतां हें राखून कशें दवरतलो तेजो प्लॅन सारको जावपाक जाय आसलो आयज तो बफर झोन आसा थंय वॉटर सप्लाय सिस्टम तुमी पळयला सर 1909 तेन्नाच्यान तो वॉटर सप्लाय सिस्टम आसलो थंयच्यान पणजे पासून उदक येतालें सो हो वॉटर सिस्टम एक आयडल वॉटर सिस्टम आमी म्हणूंक शकता तो त्या टायमार घडिल्लो सो हो कसो आमी फुडें व्हरपाक जाय हेजेर विचार करपाचें सांडून आयज अशें जालां की खंय प्रोजेक्ट हाडटा आनी त्या प्रोजेक्टाचे मागीर सिवरेज खंय वयतली तेंचें जें उदक तांकां उदक लागतलें तें कितें आसा म्हणजे हें सगळें स्टडी सायंटिफीक स्टडी खरें म्हणल्यार पयलू जावपाक जाय आनी मागीर हेजो विचार जावपाक जाय मात आयज सरकारा कडेन कितें जमीन आसा म्हणटा ती आनी ती कितें आपणाक जाय ते प्रोजेक्ट हाडटा लोकांक कॉन्फिडन्स विथआउट टेकिंग पीपल अंडर कॉन्फिडन्स But PM said कि they have all permission regarding the Unity Mall. पळय कशें आसा सरकारूच तेंचो परमिशन घेवपाक कितें जालां हांगा तुमी पळया येदो व्हडलो जो आरपोरा इन्सिडेंट जालो त्या इन्सिडेंटाक विथआउट परमिशन चलतालें थोड्यांक परमिशन आहली सो ही जी घडणुक्यो घडटा कित्याक तुमचें निग्लिजन्स तुमी कशेंय परमिशन दिवंक शकता सरकार तेंचो आसा आयज थंय बसता पळय अधिकारी तो मिनिस्टर सांगता काल आमी हांगा गेल्ले करमयचो जो मेगा प्रोजेक्ट येता ताका लागून गेल्ले ती म्हणटा आपूण कांय करूं शकना CTP म्हणटा आपूण कांय करूं शकना जो डेप्युटी टावन प्लॅनरा कडेन अशी पावर आसा जावं CTP कडेनूय पावर आसा मात ती म्हणटा आपणा कडेन कांय ना मिनिस्टरा कडेन म्हणटा सो विश्वजीत राण्याक सांगून कितें आसा तें करपाक शकता मिनिस्टर ऑर्डर आसा ती फायनल म्हणटा म्हणल्यार आयज अशें जालां की जो डिपार्टमेंटाचे अधिकारी आसा तेंचे कडेन कांयच पावर ना पावर उरला तो ह्या फक्त मिनिस्टरां कडेन आनी हो जो सरकार जो बीजेपीचो आसा तेंचे कडेन उरलेलो आसा म्हणल्यार बाकीच्यां कडेन कांय ना सो तांकां जाय तशी मॅनिप्युलेशन ते करपाक शकता सो तें आमी तर सांगपाक सगळ्या लोकांक खबर आसा ओके थँक्यू